आज हे आमच्या सरकारान गोंयच्या सरकारान आनी सगळे आमदार मिनिस्टर जे विधानसभेचो हें केलो त्याच्या पयलीं आमचे रवी नायकान गेल्ले विधानसभेचो प्रश्न काडलेलो की तिसरो जिल्लो जावचो म्हणून. आनी आज हे जे अधिवेशन चालू आसा हेजेर निर्णय घेतलो आनी सीएमान ताका हें दिलो आनी हो जिल्लो कुडचड्यार जावचो म्हणून ताका फायनल डिसिजन घेतलें. जेन्ना फायनल डिसिजन इतलें घेवन आज केपेंचे काही यूथ काही मनीस आज सीएमा फुडें वचोन तेजेर केपे जावचो असो तेणी निर्णय घेता. पूण हो निर्णय जो आसा तो योग्य बरोबर ना. कित्याक आसा जी मामलेदार ऑफिस RTO ऑफिस जी प्रत्येक ऑफिस आसा केपें आसा आनी केपें आज कित्याक आसा जागो एरिया कमी आसा आनी जे आमी जे खंय तरी वयतले न्हू बाबा परिस्थिती आज खंयचे जे आमी येतात हांगसरले तेन्ना आमकां प्रॉब्लेम जाता. जेन्ना गार्डना आमकां परत रावंड गाडये घेवची पडटा आनी आमकां पार्किंग मेळना हो प्रश्न निर्माण जाता. आनी दुसरें म्हळ्यार कितें जाता थंय आज ही आमची कुडचडें हें मोठें शहर आसा आनी मध्यस्थ स्थान आसा. कुडचडें म्हणटा तें कुडचड्या हांगा आमचें रेल्वे स्टेशन आसा आनी तेंय बी रेल्वे स्टेशन आदर्श रेल्वे स्टेशन अशें आमच्या गोंयांत एक सामकें बरें स्टेशन रेल्वे आज हें जाता आनी तें आतां काही दिसान तें ओपनिंग जातलें. आज काम चालू आसा मोठें काम जोरान काम चालू आसा आनी आज आमगे इन्फ्रास्ट्रक्चर आज आमचे कुडचड्यां मोठे प्रमाण जाल्लेलें आसा. आज कुडचडें एक शहर बरें एक हें जाल्लेलें आसा आनी आज कुडचडें शहरान हें मध्यस्थ आसले कारणान आज आमचे सावडे मतदारसंघाचे शिरोडेचे केपें आनी सांगेच्या इतर भागाचे सगळे कितें जर परचेज करता जाल्यार आज कुडचडें हितूंक येवची पडटा. आनी कुडचडें आमचें मध्यस्थ स्थान जावन आज आमचें एक शहर एक बरें नांव लोकीक कुडचड्या जाल्लेलें आसा. आनी जेणे करून आज तर हें डिस्ट्रिक्ट तर जिल्ला जर कुडचड्या जालो तो लोकांक सुविधा बऱ्या पडटलो. कशे पद्दतीन फायदो जावपाक शकता जर जिल्ला कुडचड्या जाल्यार खंयचे मतदारसंघाचे हेका बेनिफीट आसतलो? आज एक्चुअली आमचो जवळ जवळ काणकोण केपें सांगे आनी सावड्डी आनी कुडचडें हे जवळ जवळ 5 मतदारसंघ आसा. तितूंत तर आनी बसून एक ऍड केलो मतदारसंघ जेणे करून तांकांय बरो जर करून लागीं पडटा आशिल्लो. शिरोडा बसून तर कुडचड्या बसून हाडलो तितून तांकांय हांगा जिल्ला लागीं पडूंक शकता. कळ्ळें तुका? म्हणटकीर तो बसून हाडले म्हणून कांय फरक पडनाशिल्लो पूण तो हाडले आनी तांकांय बऱ्या पडटा आशिल्लो. म्हणल्यार आज हेजो फायदो ह्या वाठारा लागीं आसा तांकां हो सगळ्यांक आज मडगांव वचपाक पडची ना इतलें हें पयस करून आनी मडगांवकूय तांकां त्रास जाता आनी जेणे करून हेंचो लोकांक सगळ्यांक फायदो मेळटलो आनी कामां जी कितें आसा तेंचे बेगीन जातली. धना अनेक विशय आसा. कावन्सिलर जो आसा आनी सोशल वर्कर पिंटी म्हळ्यार बाळकृष्ण वडरकर यांची एक हें आसा की सिवरेज प्लांट जो कोणा नाका आसलो तो कुडचड्याच्या लोकांनी एक्सेप्ट केलो. गार्बेज प्लांट जेन्ना एक्सेप्ट करता तेन्ना कुडचडेकारांक हे जिल्ला मेळपाक जाय हें पिंटिलें हें आसा. कारण गार्बेजी सारके दुशीत आनी कांय नासलें अशें आसून सुद्दां कुडचडेकारांनी एक्सेप्ट केलो. आयज कितें परिस्थिती आसा की गार्बेज जेन्ना घेता तेन्ना हो जायो काय नाका कुडचड्यार जिल्ला? गार्बेज जेन्ना हो प्लांट आमगे कुडचड्यार आसा आनी इतर वाठाराचे सगळे जे केपें सारके मडगांवच्या वचून आमकां थोडे कडेन जाग्याचो हें येता कचरो हांगा येता आनी म्हाका दिसता असो पयर वेन्सीन बसून ताचेर कितें केल्लो की हो जो कितें गार्बेज आसा ती हांगसर काकोडे हांगा हेचेर गार्बेज हाडचो म्हणून. आनी आज इतल्या वाठाराचो तो गार्बेज हांगा हाडटा तेन्ना आमी कोणेच तेजें दुमत आमी केन्ना करूं ना. शेवटी सगळे आमचे गोंयकार आमी सगळे एकच आसा, सगळे जनता एकच आसा. तितून कोणाचें जेन्ना आनी कसलें कोणाचें राजकारण म्हणटा असली बरी कामां केन्नाय कोणें हाडची न्हू. आनी बरें कामां जेन्ना जाता तेन्ना सगळ्यांनी एकवट येवन तें काम हाताळचें हें म्हागेली मागणी आसा. आनी बरे भशेन हो जिल्ला हो कुडचड्याक जातलो आनी कुडचड्याकच जावपाक जाय. हितून राजकारण जाता अशें तुका कितें? हितून राजकारण कितें आसा एक्चुअली राजकारण कोणें करचें न्हू. राजकारण हितून बरें कामां केन्नाय हाडची न्हू. जे खंय डेवलपमेंट जाता कितें बरें काम जाता कसलें काम जे बरें लोकांचे सुविधा हेच्या खातीर बरें जाता तेन्ना तेजे आडखळ कोणें हाडची न्हू. ते सगळें बरे भशेन वेवस्थीत तें पार पडपाक हे लोकांनी सहकार करपाक जाय तेंचेर तरी हें सगळें वेवस्थीत बरें जाता. कुडचड्यार जाय, कुडचड्यार जावपाक जाय.